अँथनी डिसिल्वा फ्रॉम आंबेली. हो आनकोडो मेलवेर्स कम मॅड काम आनको ट्रिगर जाला. आनको कार्डिनल साहेबाचेर तो डिफेम करता, कांयच्या काय सांगता तेज नांवान. आनी आतां न्यू एकले फादरी तेणें इनवॉल्व केला, फादर विजितासांव. पयलीं खातीर तो कार्डिनल साहेबाचेर एक एक्विजिशन घाता. कार्डिनल साहेबान जावन मागीर एक व्हिडियो काडून लायलो म्हूण कन्नडा भवनाचेर. Can anybody think that Cardinal can go to such a level like this? आनी कार्डिनल साहेब हांव मेले, हांव मेळ्ळा 27 तारीख. 28 तारीख एक स्टेटमेंट येता चीफ मिनिस्टरालो, that actually on the newspaper it came on 29. 28 I got some in social media. तो लँड मागत some 2-3 acres land. How could have Cardinal Sahib tell something much in advance before even the statement of the Chief Minister from Karnataka has come? So this is a blatant lie. First lie. Second lie is तो आतां फादर विजितासो इनवॉल्व करता आनी तितून तो फादर बिस्माकेक नांव घाता, because तो जाणा इमोशन्स एरावज जाताय म्हूण, आनी तेजेर कांयच्या कांय स्टेटमेंट घायले. थर्ड लाय तेगेली, तेच व्हिडियोचेर तो म्हणटा, हांवें हुंय प्रॉपर्टी घेयल्या मडगांव. हांवें प्रॉपर्टी घेयली जाल्यार म्हाका चड डिस्कशन करूं नाका. मुगे प्रॉपर्टीचेर सेल डिडाचेर सिग्नेचर हांव मारता आनी ही सगली प्रॉपर्टी मेलवेर तुका दवर, एटलिस्ट ती एक्स्टॉर्शन आनी लूट मार करूं नाका. आनी फट म्हळ्यार तो म्हणटा, आमगे पुर्वजान हुंय कूड घेयल्ले भुमीज गांवान, तो ते प्रमाणे हुंय ताका तेगे भाशेन आमी कन्नड भवन करपा तेका गोंय दिवपाचें. अरे, there is a difference in that. आमगेले पुर्वज सिफेरर्स पळय आसले, तेगे नांव पिड्याकू नाका. तेम लूटमार करूं ना, तेम सबसिडायज घेवना गोवोरमेंटा कडेन, तेमी गोवोरमेंटाक फ्री जमीन घेवनाय. तेम आपल्यागे घाम आनी रगत आवय तेमी कूड केल्ले ते आमचे सगले. केसली नॅरेटीव हुंय लायता, मिक्सचर करता, भितर सगळें पॉयजन घाता आनी वयलें चॉकलेट घालून दिता. आनी आनी फट मात तूं, हांव हुंय युट्यूबाचेर पयशे करता. हांवें युट्यूब रेजिस्टर दिवंक केलें ना, but one thing I can assure you, जे दिसा हांव रेजिस्टर करतलो त्या दिसा ते सगळे पयशे हांव तुज्या एकावंटाक घालपाक दितलो, सो that तुज्या सगळो आनी एक एक्स्टॉर्शनिस्ट जायना जावपा संवसारांत. तूं आनी इनडायरेक्टली मुको इम्युनिटी मागता. आपल्याक कोणें माल जाय, तूं तूं म्हाका दोतलो, म्हाका मारतलो, म्हाका काबार करतलो, म्हाका दुखयतलो म्हूण. अरे, हांव मेलो केदोणा, 100 वर्सां आसतो मेलो. हें मुगे बोनस लायफ. तुका मातो जाल्यार केदो माता आहले भुरगे, 10-15 जाण भुरग्यांनी सायक झोकून दवरलो तुका हिड्या मारपा सारको. हांव इंटरवेन जालें तेदोणा आरजीच्या भुरग्यांक ऑन बिहाफ ऑफ देम. एक आरजीचो बरो व्हेरी इम्पॉर्टंट मनीस, रेस्पॉन्सिबल मनशाक हांवें रिक्वेस्ट करून तुजे वयल हांवें उद्रूस पोतिलां. तूं तेचे कितें कितें उलयत रावता. तुवें तांकां 5 रुपया डोनेशन दिलां, फकत तेगे डोनेशन बॉक्स डोनेशन बॉक्स करता. अरे, ते डोनेशन जाल्यार घेवन कितें जाल्यार कोताय न्हू. See, you may not agree, I may not agree, we may disagree, but that doesn't give you the right to defame them left, right, center, every day, every week. तूं डोनेशनां काडना. Donation is okay, I can understand, पूण तूं डोनेशन काडटी देखून फटीकपणान काडटा, गोंय साल्वार करपा जाय म्हूण काडटा, पूण एक्चुली तूं गोंय लुटिता ते पयशे घेवन. तूं लूट मार केले, तूं लोकांक चिटींग केले, तुवें तोपी घायले, तुवें जेवण जेयला, तूं गेस्ट हावसान रावला तोपी घान. हें सगळें तुगे कर्तुब आसतना तूं आनी दुसऱ्यांगे आनी दोळ्यां तूं किस्कूट काडूंक भोंवता. तुज्या दोळ्यांत दोळो आसतना तूं तुगे पयलीं चोय मरे. आनी मागीर तूं म्हणटालो आपूण पातकी. तूं पातकी म्हूण आतां कळ्ळें तुका? आं, आतां बरें हिरोयलो देशांची, आतां हालल तुगेलें धदल आनी पातकी म्हणटा तूं. तूं मरे चड फ्री आसता सारको. बेकार आहा न्हू तो. आतां ती बेश्टीन टायटल घाता पुलीस स्टेशनाचेर बिजनसमॅन म्हूण. तूं केसो बिजनस ती घालूं नाय, दुसरे आनी एक कॉलम भरल्या जालें बिजनस तुगेली. आं, लूटमार, एक्स्टॉर्शन, चिटींग, थोपी घालपाच्यो, सँड मायनींग, एंटी नॅशनल एक्टिविटी, तेच सगळे जबाब दी. ते जबाब दिना तूं. चोय, तुगे सगळे हांव कावंटर कोता, तुका हांव प्रूफ कोता. तुगे कोटिरीक तुगे पळय आसताय न्हू ते थोडे, तांकां दाखोवपा तूं कितलो फोटींग आनी कितकोन तूं डिफेम कोत्तो लोकांक. तूं तुगलें सांग सगलें. तूं तेका लागून तूं चड फ्री आहा मरे, तेका लागून तूं ते भाशेन कोता. आतां दुसरें म्हणल्यार तुका हांव एकूच सांगता, हे दिसांनी मरे तुका बिजी दवरला थोडोच. आनी पयलीं सुद्दां ते 12 तारखेर तूं मरे मडगांव वच कोर्टांत आनी तिका मरे पांयां पांयजण घाल आनी तिका बरें नाच कर आनी त्या आदोगादाक फोटी मार, आपल्यान मात चोरूं ना ती चोरूं ना म्हूण. आनी चोय खंयचे टॅक्निकल ग्रावंडाचे बाद सुटत जाल्यार मागीर रोखडो आनको 8 दिसान तुका आनको बिजी दवरलो. आनको मडगांव कोर्टां वच, दुसऱ्या कोर्टांत वच आनी तिका ते एंटी नॅशनल एक्टिविटीजाची ती केस वयर सरता तुगेली. थिंगाय बरें आतां थिंग घुंगरू घाल आनी ते घुंगरू घाल आनी बरो नाच थिंगा आनकोडे त्या आदोगादा बरेक आनी तांकां सांग आपल्यान करूं ना, आपल्याचे अबायत घाताय, आपल्या कॅरेक्टर एसासिनेशन करता. तुगे कॅरेक्टर कितें आतां तूं चोय, आतां कळटो तुका सगलें. आनी आतां तूं निमाण म्हणल्यार म्हाका जाता तूं निमाण कोण कोण त्या फिल्पाक कोडवाळ झेली घात म्हणटा तूं. ह्या म्हयन्याचे 19 तारखेर पयलो एक वर्सा बड्डे इश्ट म्हूण घात म्हणटा तूं. म्हाका दिसना तूं आनी तें करूंक पावतो म्हूण. तेजे फाटीन म्हाका जाता तूं एक पांयांक घुंगरून दुसऱ्या पांयांक पांयजण घालून तूं फिल्पाती वचोन नाचोता कित कोण जाणा आतां. कित्याक तुका 2 एम एल ए आहा, एक एक्स एम एल ए, एक प्रेजंट एम एल ए. तेंगे घराको वचोन तूं वॉच डॉग एस बसत म्हूण जाणो. आनी आतां कोण केडशी एकलो कोण बिजनसमॅन मेळ्ळो खंय तुका. आनी ह्या कोर्टा मॅटरान तुगे कोण पडपा नाय, केस हांव फॉलो कोत्ता ती, कोण पडपा नाय. This is a clear call. Nobody should interfere or हितू दखल दिवपाक कोणें गरज ना. Let the court take its own course. कोणा सोडलें तें, पुलिसे सोडा, तूं तियात्रिस्ता सोडा, प्रेसा सोडा, सिविलियना सोडा, रिलिजियस मनशां सोडा, सगळ्यां सोडा. आनी सगल्यांगे तूं सिक्रेट मुगे भायर काडा सगल्यांलो. अरे तुगलो सिक्रेट थोडो भायर काड. आतां तुगेले तुजे बारा भोंवताय जेयताय तेमी म्हाका सांगिलां, तूं म्हाका सांगिल्लें तेमी तुका एकू क्वेश्चन कर खंय तुका एक आतुबार लाय म्हणलें तेमी. आतुबारी तुगे एक आतुबार लागली तुका. आनी त्या आतांचे तुगेली आख्खी सिक्रेट टायटॅनीक स्टोरी आहा खंय, ती स्टोरी सांग लोकांक. तूं तुगे सिक्रेट स्टोरी आसतना तूं लोकांगे काड मरे. 2018 सान, 18 सान तूं चोर मू, तुका एफ I R करून तुजे चार्ज शीट जाल मरे 2020 तूं. आनी तरी आसतना तूं म्हणटा दुसऱ्यांगे काडूंक भोंवता. आनी आतां इतलें हें सगलें हॅमरींग जावन आतां सांगत तूं आपूण पातकी म्हूण. तूं पातकी जाय तूं कित्याक तूं दुसऱ्या दोळ्यान तूं किस्कूट काडूंक भोंवता तुज्या दोळ्यान जोडो आसतना. तूं कोणूय जाल्यार फंडींग करता, लायक फॉर एग्जाम्पल हे विश्व हिंदू परिशद जावं, हिंदू स्वामी संघ जावं, जावं विश्व हिंदू परिशद जावं, जावं ते आर एस एस, कोणूय जाल्यार तूं फंडींग करता. नाजाल्यार एंटी क्रिश्चन तुगे कोटेरी पळय आहा न्हू, त्या कितें जाल्यार तूं म्हयन्या म्हयन्यान पावयताय आसतले. तुगे मरे आतां बॉडी लँग्वेज चेंज जाल्या. तूं त्यो सायक प्लास्टीक स्मेल पळ घालता तो वयल्या वयर तुगेलो. Because it is also written in the Bible, what is important is not what goes in, more important is what comes out. तुज्या तोंडांतल्यान पोजडे उतर येता, नुस्तें उतर काड तूं. आनी आतां आतां सोशल मिडियाचेर तूं गाडी मारूं लागला, तितू मदें तुज्या आतां आकांत येता. कित्याक तुगे कमेंट तुका पळय कमेंट घाताय ते चोवपा आसनाय सारके, तेका लागून तुवें ती कमेंट बॉक्स बंद केले. आनी मदें तूं एक फेक I D काडलो कोण आग्नेल फेर्नांडीस म्हूण, बरे दीस 2-4 दीस चलयले तुवें, सायक पोजडे न्ही, आयको जायना, वाचूं जायना, चोवपा जायना, तेसल्यो गाडी मारता तूं. तर हें सगलें आतां तुगेलें दाखयता, तुगे मातशें बरें भितरलें इंजीन हालोलां, but you just want to show that you are relevant. तूं मरे अनाज का दुश्मन म्हणटाय तुका, धरती का बोझ. अनाज का दुश्मन, धरती का बोझ. अब पिक्चर बाकी है. देव बरें करूं. Thank you very much.